फायनली वास्को पुलिसेन केलें जे आमी सगल्यांनी एकठांय जावन मागताले तें एक म्हणजे चड टायम गेलो म्हण भंय आशिल्लो की तो एस्केप जायत म्हूण कारण तो इन्फ्लुएन्शियल मनीस तेजे भावाक हांव कौतूक करतां आनी तेजे भावा बरोबर हांव हेराल्डाक कौतूक करतां आनी बाकी मिडिया एक फाटल्यान रावन पातलाव दिवन मिडिया लागून हे सगळें आज ताचे अरेस्ट जाला आनी तो अरेस्ट जावपाकूच जाय आशिल्लो त्या भायर ताणें 2 जाणां मारल्या 302 लावपाकूच जाय आशिल्लो त्या भायर इट वॉज नॉट अ गॅस एक्सप्लोजन इट वॉज अ गॅस एक्सप्लोजन बट ऑफ गॅस आनी हांव सदांच म्हणटा की सर्कमस्टेन्शियल एविडन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट हे केसीक खूब गोश्टी मिस जाल्ल्यो हरी अनाउन्समेंट केलो की गॅस सिलिंडर एक्सप्लोड जालो म्हणून गॅस सिलिंडर एक्सप्लोड जावन ताणें गॅस सोडून दवरिल्लो आनी हे सामकें मोटिवेटेड म्हणटा तशें सामकें प्लॅन्ड मर्डर आनी हांव पुलिसेकूय बी थँक्यू म्हणटा शुभमाक चड करून कारण एक भाव म्हणून दाखयलो ताणें एक चलो म्हणून दाखयलो फाटीं लागून तांणी हें रेजिस्टर करून घेतलें खूब त्रास काडले तांणी आनी प्रेसाक चड करून हेराल्ड एक्सपोज करता तितूंतल्यान खूब गोश्टी गोंयांत सुदारतात तुमचे एक्सपोजरा वेल्यान आज एक मनीस नेवीचो मनीस ज्याने आपले बायलेक आनी आपले सासूक मरण हाडलें ताका अरेस्ट जालें. This arrest of Anurag has come about because the family member, her brother, has come forward to complain. Organizations supported the family. Media gave a lot of importance to this case and highlighted the issue, and the authorities acted subsequently. So once the magistrate gave the report and the charge sheet was filed, this arrest has been done. Now, for a successful conviction, the remaining procedures have to be done properly. Timeliness is an issue because if the more you delay, the evidence gathering gets delayed and public memory falls short at the time of deposition, and a lot of evidence gets lost. So this is the first step of arrest, and we hope that the implementing agencies of the Dowry Prohibition Act, they get their act together and do their work sincerely to ensure conviction. एक माणूस आपल्या बायलेक जवळ मारता आणि तेका आता अरेस्ट जाला पण ते बरेच झाले पण तेका आता हे सजा जावपाक जाय. अरेस्ट केला ते बरेच केले तेका आता सगळे पुरावे लागीं करपाक जाय.